रचनात्मक विरोध करपाच्या मुख्यमंत्र्याच्या आनी सरकाराच्या यत्नाक विरोधी पक्षांचो न्हयकार. विरोधी आमदारांनी प्रशिक्षण केलें बॉयकॉट. नगर नियोजन मंत्र्यांची चल्ल्या हुकुमशाय. हात धुवन लागला फाटीक. मुख्यमंत्र्यान हातून घालचें लक्ष. विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांची मुख्यमंत्र्यांक विनवणी. दोन फावटी येरादारी मंत्री जावन पासून गोंयकार टॅक्सीवाल्यांचे प्रश्न सोडोवंक ना. टॅक्सी ओनर संघटनेन केली माविन गुदिन्होचेर टिका. सरकार घडले, खाती महामंडळां सुद्धा वांटप जाली, मात म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसोजाचे बेजेसांव आजुनूय सोंपना. महाराष्ट्रांतल्या घडणुकांचेर भाजपा पायटलो. वेट अँड वॉचची भुमिका. परिस्थिती पळोवन घेतले आनीक एक कोर कमिटीची बसका, सांगता भाजपा फुडारी सुधीर मुनगंटीवार. आणि कोरोनाचे संक्रमण वाडटा. नव्या 129 कोरोना संक्रमित दुयेंतींची जाली नोंद. सक्रिय दुयेंतींचो आंकडो पावलो 923चेर.